निमाणी घोडयेर पर्यंत तूं म्हाका सांडी नाकाय नोमान मुरये तूं म्हजो आसरो म्हजे पासत माग तुजेरूच हांवें सगल्या म्हज्या काळजान तावन बोरवोसो दवरलाय मारये तुजेर बोरवोशान पातयोन रावता ताका तूं केदींच सांडी नाकाय तुका जाय जाल्यार मारये तुजेर पातयोन रावता ताका सोडवून मेळनासतना केन्नाच उरोना नोमान तुका देवा बापाचे दुवे नोमान तुका देवा पुताचे माये नोमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतिनी नोमान तुका देव पवित्र त्रिंदादीच्या टेंपला बागियोन माये अदृष्टाक सांपडलेल्यांच्या आदाराक ये ओस्कोतान आदार दी पोरशे खातीर माग पाद्रीं खातीर आनी देवाक भेटलेल्या आंखवारीं खातीर विनंती कर तुझें पवित्र आनी व्हड नांव वाखाणटात तांकां तुजी केरीत मोजत फावो कर तूं खोरी आवय म्हूण आमकां दाखय एबो निर्मळ आंखवारी आदावांच्या सगल्या चोलया मदें कालती तूं आमकांय तुजेच सारकी कालती आनी निर्मळ कर पातकाचे बांदपास सोडय कुड्ड्यांक उजवाड दी आमकां एक निर्मळ आनी बागियोन जिवीत दी हे पोरी एका दिसाक तुज्या सांगाताक तुज्या पुताक आमच्या दोनयांक आमी भोगूंक पावू आमेन नोवेनाचो दुसरो दीस आमचे मोगाल माई तूं दाविदाच्या कुडांतलो पोरसोड आनी जुदांच्या बायला मदें एक मानीक तुजी सोबिताय आनी वैभव पळोवन आमी थोटाकतां देवचाराचे राजवटकेचो बोसम करचे खातीर तूं निश्कळोंक सोलमोली संवसारांतलो पातकाचो काळोख नोपयत करूंक तुवें देवाच्या उजवाडाक क्रिस्ताक जोल्म दिलो एक कोतावेन आंखवारी आनी आमचे भोव मोगाल माये आमी नीज बावार्थान तुका शरण येता तुझे मोगाल नांव उसातना आमची काळजां कुशेन मुरगोडटात मारये आमचे माये आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी आमकां उजवाडाच्या आनी बागियोनपणाच्या मार्गार घाल आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन
Novo disse udeitana udelawam sidonia oprimitu somoimo cine socorro sulia Novo disse udeitana udelawam sidonia oprimitu somoimo cine socorro sulia tortisa Bogu Yesu santosa karisuta dadoshi zata otmo dinwasa tuka bapa novodis udetana udeoam cirdonia oprimitu somoimo cine socorro suya novodis udetana udeoam cirdonia oprimitu somoimo cine socorro suya Mogacha bini babandu Sidabayan yami santami wandogiyo ya Bapaci ani Putraci ani Pavitratmyaci navi Amen. Survisportum ci soviasu तुमचे सोवे आसू मोगाच्या भयणी भावांनो आयज वेलंकनीच्या सायबिणीच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया एक बोलान्वीक आवय आमी सोर भोंवतणी नदर मारल्यार आमकां दिसून येता मनीस कितल्या व्हडपणान भोंवता ल्हानविकायेन जिवंक कितले म्हूण मनशाक कठीण दिसता पूण आक्वा मारिया आमची स्वर्गीची आवय देवाची आवय जावन लेगीत बोल ल्हानविकायेन आमा भुरग्यां पासत जेजू आपल्या पुता लागीं आमचे पासत विनंती करीत आसता आक्वा मारेची देख घेवन आमी आमचें व्हडपण पयस करून सोदांच ल्हानविकायेन चलूंक वेलंकनी सायबिणीच्या मोजतीन देवा बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया Mogacha bini babandu पवित्र पुस्तकान जेजू असो एक पावटी उद्गाटता एकोस्तरी बाबा विदेशी ती जेजू सरशी आयली आनी जेजून तेचे बाबरताची तोखणाय केली ह्या उतरांनी आगे केदो व्हडलो तुजो बाबाट मोगाचंदो हेच बाबाटान आमी आंकवार मारीचे वालेंकीन सायबिणीचे पांये सरशी आमी आयिल्ले आसा तिचे वरवीं आमकां जे उपकार आमकां मेळ्ळ्यात आमी दिन वाचता आमी के भाशेन आमची इंतेसांवां आमची गरजो तिचे मुखार आमी घालूंक आयिल्ले आसा तर ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमची सगळीं इंतेसांवां आमी देवाक उबात आसतना आमी ओळखून घेवया आमी पातकी जायते फावटी ह्योच तरी आपली देख आमचे मुखार दवरली ल्हानविकायेची वच तरी आवय ती जाली पूण आमी हे ल्हानविकायेचो गूण आमच्या जिवितांत आमी आपणावूंक ना तर ह्या वेळार खरें मनान नितळ काळजांत येवन देवा बापाक आमी भेटूं आमची काळजां मनां नितळ करुया आनी प्राचीत रितीन भितर सरुया मोगालो जेजू तूं राजांचो राजा आनी दोनयाचो दोनी जावन लेगीत ह्या संवसारान जियेताना ल्हानविकायेन जियेलोय पूण आमी किरकोळ रोचना आसतना जायते फावट आमच्या व्हडपणान चल्ल्या ल्हानविकायेचो गूण फाटीं दवरून गोर्व आनी व्हडपण घेवन जियेल्या अशें करून आमी चुकल्या
Somiaka Sor podvedar Dio amci kakut koruk amci pat kambok sungkam ka sasnacha jivitak pau. Amen. Pratuya Hevera tolobir kiun amci kursu jengki ami magung kailan te dewa muka durya. Kakut sara dewa आम्ही बोवस्कोत भुरगीं तुजीं देगुणाईच्या दिसा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडटना तिचे विणवणेन आमचे अस्कोतायेन आमकां बोड दी म्हूण आनी आमचे खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं कोरो दिव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासन आमेन. संसार ओस्कोत म्हूण लेखून तेच देवान विचून काडली. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वचप. बावा भयणानो, तुमी देवाची आपोवणे मेळ्ळोली मनशांक कसली ती तुमीच पळयात. मनशाचे नदरेन तुमचे मदें जाणारां वो पदवेदारां वो उच कळीची चडशीं नात. तरी जाणारांक लोजेक घालूंक जे कितें संवसार पिशे म्हूण दवरता तेच देवान विचून काडली. आनी शोकतेक लोजेक घालूंक संवसार ओस्कोत म्हूण लेखता तेच देवान विचून काडली. तशेंच संवसार होलकी किकवत कसलेंच मोल नासलोली म्हूण दवरतात तांकां मोल आसलोल्यांचो नाश करूंक देवान विचून काडली. एपोरी कोणाच्यानूच देवा मुखार आपली बडाय करूंक जायना. ताचेच देणे तुमी क्रिस्ता जेजूच्या जिवान जियेतात. देवान ताका आमची जाणवाय, आमचे प्रमाणीकपण, आमची पवित्राय आनी आमचे थारोन करून दिलो. देखून बरयलेले आसा ते प्रमाणे बडाय दाखोवंक सोदता ताणें सुमया सवे बडाय दाखोवची. देवाचे उतोरे देवाचे उदुपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आस्रवदी देवा Q3 पेज 166. Asrodi Deva Lipoi maka Karutu Japatya Sawi
आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली तूंच मोचो बोरवासो तुजेरूच म्हाजें गांव उस्मान वेरो गांवता वाटाय म्हाका काडोका आसरोनी आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली म्हाका तुज्या नांवान तुजे खातीर देवाता आवय जोशी आपल्या धाकट्या पालवान आपल्या एकठांयता आसरोनी आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली म्हाका तुजेर विस्वास सोरीचो काडोका निर्मी म्हाका मोचो विश्वास आयलार मोजी आसरोनी आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली आसरोनी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली शुभ वर्तमानांक उबी रावयात Hallelujah. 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 Sako tuji, tukati manoli, devanti kavitun kalili, dut novia koronaci. Pagiti, sako tuji, tukati manoli, devanti kavitun kalili. Novia koronaci. Hallelujah.
परस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोनीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर धरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदरांक तो सोदरा वयले शेवटिता. हीण हळक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमान ताचे संस्थे खातीर सोर काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतरांचो आपल्या काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी वेलंकनी सायबिणीचे पुर्बेच्या दुसऱ्या नोयेनान भितर सरतात आनी आयज आमी ह्या विशयाचे नियाळ करता. सायबीण माय एक बो ल्हानवीक आवय. मोगलिश्टानो, आमी जर लुकाचे शुभ वर्तमान पयलो आवेसवर 30 आनी 8वी वळ वाचली जाल्यार आमकां सायबीण मायचो जाबाब देवाच्या प्रश्नाक मेळटा. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमण. हो जाबाब आमी जायते फावटी आयकला आनी हाकाच लागून ह्या जाबाबाची खेरीतताय आमी नियाळूंक विसरता. मोगलिश्टानो, जायते फावटी आमकां दिसता की हो जाबाब जावन आसलो सायबीण मायचो भावार्थाचो उलो, पूण त्याहून अदीक हो जावन आसलो ल्हानविकायेची देख सायबीण मायन आमकां दवरल्या पळय ती. आमी सादी चालती मनशां आनी आमकां देवान जर हें व्हड खेरीत देणें फावो केल्लें, देवाच्या पुताची आवय वो देवाचे सोडवणेच्या वावरान आदबोट घालपाक, जाल्यार आमचो जबाब कसलो जावपाचो. मोगलिश्टानो, आमी मनीस कशे पयले सुवातेर देवाची खोशी मानून घेवपाक नासली. जायतीं जाणां आमी म्हणपाची सायबीण माय 14 वर्साची हो तरणाटी कशी आसली आनी तिणें देवाक आपलो ल्हानविकायेचो जबाब दिलो. जरी तर होच प्रश्न म्हाका आनी तुका देवान विचारलेलो जाल्यार म्हजो जबाब कसलो आसपाचो. आमी घडयेक म्हणपाची आमकां शिकूंक जाय, आमकां आनी कितें आसा, म्हजी स्वप्नां आसा. सायबीण मायच्या जिवितान जायतीं स्वप्नां आसलीं. ती बागयो झुजे लागीं लग्न तिका जावपाक खुशी आसली. ती एक बरो फामील घडोवंक सोदताली, पूण हें सगलें आपलें येवजण तिणें फाटीं दवरली आनी देवाचे येवजणेक ल्हानविकायेन तिणें खान मारलो. मोगलिश्टानो, जेन्ना आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारता तेन्ना आमकां आमचें व्हडपण दिसून येता. जरी तर कोणें म्हाका विचारलो हांव कोण, हांव म्हणटलो हांव जोनस, हांव एक यादनीक, हांव हांगा वावूर कोत्ता. पूण सायबीण मायन अशें पळोवंक ना. जरी तर हांवें तुमकां हो प्रश्न विचारलो जाल्यार आमी आमच्या व्हडपणाची तुस्त आमी गायतेल्या, कित्याक हो जावन आसा मनशाचो स्वभाव. पूण सायबीण माय वेगळी मनीस आसली आनी हें वेगळेपण खालतेपण तिच्या जिवितान आसलें, कित्याक ती तिचो संबंद देवा लागीं तिणें थीर केलो. मागण्यान तिणें देवाची खोशी सोदून काडलोली आनी दर एका दिसा
ती ही खोशी पाळटाली. तिणें सगल्यान पयलें मनान दवरलें तें म्हळ्यार ती जावन आसा एक देवाचें भुरगें. आनी हाकाच लागून देवाची खोशी तिणें आपल्या जिवितान पाळली. मोगलीशनो, आमकां हीच ल्हानविकाय सायबीण मायची आमच्या जिवितान आपणावूं आयचो सेवादोर आमकां आपयता. आमी जो संवसारान नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येतलें कशे भाशेन आमी जायते फावटी पोदवे फाटल्यान धांवता. आमकां बरें दिसता कोणें आमची तोखणाय केली. आमी पळयता कशे भाशेन आमी सेल्फी सोशल मिडियाचेर घालता. जायते फावटी आमी कितें बरें कोत्ता जाल्यार आमी ताचे फोटो घालतात आनी ते आमी ऑनलायन घालतात. मनशाक बरें दिसता कोणें ताची तोखणाय केली, आमचो नांव बुलेटिन बोर्डार आयलें. पूण मोगलीशनो, मनशाचें जिवीत खरेपणी नियाळ्ळें जाल्यार आमकां कळोन येतलें की हें सगलें सोरोन वेता तसलें. आमची पोदवी, आमचे दुडू, आमचें बळ सदां काळ उरपाक ना. केन्ना कोण गिरेस्त आसा तो गरीब जाता, जो कोण गरीब आसा तो गिरेस्त जाता. आयज तूं बळान सुटसुट्टाय पूण फाल्यां तूं अशोकतायेक सांपडटलो. आनी हें जावन आसा जिविताचें सोत. आनी ह्या जिविताच्या सोता प्रमाणें आमी जिवंक जाय. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना म्हाका एक काणी म्हज्या पादिगारान सांगलोली ताचो उगडास येता. तो म्हणटा की एक दीस एका व्हड मनशाचें मरण जालें आनी ह्या मनशान चिंतलें, आपल्या फामिलीक पयलेंच सांगून दवरलोलें, हांव मेलो जाल्यार म्हज्या मरणाक बँड वाजोयात, व्हड व्हड फुगेट मारात, फुलां उडोयात. आनी अशेंच हे फामिलीन केलें. आनी शिमितोरीन व्हडलो आवाज आसलो आनी शिमितोरीच्या पयले वाटेन एक झाड आसली आनी ह्या झाडार 4 सुकणीं बसलोलीं. आनी ही सुकणीं चिंतूंक पडलीं, आरे बाबा, हो इतलो व्हडलो गोण कोणा? हो एक व्हड मनीस आसतलो. ह्या मनशाचें म्हाका तोंड पळोवंक जाय. पूण मोगलीशनो, तांकां लोकांचे खेटीक लागून ताचें तोंड पळोवंक मेळोंक ना आनी ताका फोंडांत घालो. आनी कांय म्हयन्या उपरांत ह्या सुकण्यांनी चिंतलें, आतां तरी वचोन हांव ह्या मनशाचें तोंड पळयतलें. आनी ही तिनूय सुकणीं गेलीं आनी फोंड खोडूंक लागलीं. आनी खोंटा तांकां कांय मेळोंक ना. ह्या मनशाचो इल्लो पासून कुडको मेळोंक ना. मेळ्ळे ते फकत किडे. आनी ती चिंतूंक पडलीं की हांवें घडयेक कसलो दुसरो रोंग फोंड खोणला. आनी तेन्ना ह्या किड्यान तांकां अशें म्हळें, तुमी सारक्या जाग्यार आसात. ही जावन आसा शिमितोर, जंय कोणाक मान ना, कोणाक ओडवीक ना. सगल्यांक तोच फोंड, सगल्यांक तीच माती, सगली निमाणी धूळ जाता. मोगलीशनो, ह्या सोता प्रमाणें आमी जियोंक गरजेचें. आमी जर हें सोत आमच्या मनान दवरलें जाल्यार आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत हें मेळटा, 22:19, मनशा तूं धूळ आनी धूळ तूं जातलो. जोबाच्या वाचपान आमकां मेळटा, पयलो 22:20 मनशा तूं विंगलो ह्या संवसारांत आयलाय, तूं विंगलो वेतलो. हाका लागून आमी पोदवेन आनी गोरवान भोंवची गरज ना. आमकां ल्हानवीक जावंक सायबीण माय आपयता. तर आयज सायबीण मायच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्ता आसतना तिणें केन्नाच व्हडपण धरूंक ना की आपूण देवाच्या पुताची आवय. तेन्ना केन्नाच दुसऱ्यांक आपले सेवेक लावंक ना. परतें जाल्यार ती सेवेची जाली. आनी हाच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतात कशे भाशेन तिणें ल्हानविकायेन देवान आपल्या जिवितान जें बरें केलां ताची तूस गाय. मोगलीशनो, आयज आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता आसतना आनी ल्हानविकायेचेर आमी नियाळ कोत्ता आसतना आमी अलेक्झांडर द ग्रेट हो व्हडलो सैनीक आनी राजा हाची देख घेवया. ताणें आपल्या मरणा आपल्या सैनिकांक 3 वस्तू करूंक लायल्यो. पयले सुवातेर ताणें सांगलें, आपलो काशांव सगळे आपले वयस वतले दोतोर. दुसरें म्हळ्यार आपूण चलता ते वाटेन, आपलो काशांव वता ते वाटेन सगली म्हजी गिरेस्तकाय जमनीर उडयल्ली आसतली. आनी तिसरी आनी निमाणी सगळ्याहून आठवी ताची खोशी आसली ती म्हळ्यार आपले दोनूय हात ह्या काशावांतल्यान भायर रिते अशें आसतले. आनी ह्या सैनिकांनी ताका विचारलें, तुज्या ह्या व्हड 3 रिक्वेस्टा फाटल्यान कितें हेतू आसा? आनी ताणें सांगलें, पयलें म्हळ्यार म्हजें काशांव दोतोर वतलें. हें कुणायता आमकां जेन्ना मरण येता तेन्ना आमची दुडू गिरेस्तकाय कित्याक उपकारना. हांव केदोय व्हडलो मनीस आसूं, म्हज्या जिविता पासत एक खीण विकतो घेवंक जाय. दुसरें म्हळ्यार
जी गिरेस्तकाय हांवें जोडल्या ती जमनीर वतय हें खुणायता की गिरेस्तकाय संवसारांत सदां काळ उरपाक आमी येवंक ना आमकां मेल्या उपरांत आमची गिरेस्तकाय आमची पदवी आमी हांगाच सोडटले आनी तिसरी रिता मे हात खुणायता आमी ह्या संवसारान विंगली आयल्यान कांय घेनासतना आयल्यान आनी आमी कांय घेनासतना वेतेले आनी हाकाच लागून आमी बऱ्यो कोन्यो करूंक जाय कित्याक बऱ्यो कोन्योच आमी सुर्गी राज्यान वतले तर मोगालेशनो जेन्ना आमी मिसा बलिदानांत वांटो घेता जिवोन जेजू ह्या आल्तारार येता पयले सुवातेर आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया हांव ल्हानविकायेन जियेता वो म्हाका गौरव आसा म्हाका पदवी आसा आनी जायते फावटी हे पदवेक लागून हांव वायट रस्त्यार चलता आमची चूक मानून घेवया आमच्या जिवितान एक नवसोडणी हाडया आयज ल्हानविकायेन म्हजें जिवीत हांव कशे भशेन जियेता ताचेर नियाळ करुया सायबीण मायक आमचो देखीवंत नमुनो कसो घेवया आनी आमच्या जिवितान बदोळणी हाडया ल्हानवीक जावया ल्हान उतराची जावया मोगाळ कोन्नेची जावया आनी दुसऱ्यांच्या उस्क्यान भरून जियोय तर हेंच करूं आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया हे वेळार आमची सगळी मागणी ते सेवा देवा बापाक आमी उबारुया आमच्या पाप साहेबान भिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी देवाचो मोग आनी ताची बरेपणां आपल्या हाताखाल आसलेले पोरचेक अणभवूंक दिवंक आनी तांकां देवा सरशी अदीक लागीं हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया देवा आमचे मागणे तूं देवा आमचे मागणे आनी आमची काकलूत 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 आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देवान आपल्या ही जुटी फावो केल्या म्हूण ओळखून घेवूं आनी ताच्या शिकवणे पोरमोणे आपल्या हातांत घातलोलो वावर करूं तांकां बापाची कृपा मागुया दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आनी आमची काकलूत काकलूत आमच्यो आवयो खूब त्रास आनी कोश्ट करून आपल्या भुरग्यांक ल्हानाची वोट कोतात तर भुरग्यांनी हे तांचे कोश्ट मनान दवरूं आनी तांकां मानान आनी मोगान वागोवंक सगल्यांक आमकां आवयांक बापाची कृपा मागुया देवा आमचे मागणे तूं दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आनी आमची काकलूत काकलूत आनी आमची काकलूत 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 मारिया आमची सोर्गीची आवय बोव ल्हानविकायेन आपल्या पुता जेजू कोडेन आमचे पासत विनोती कोत्ता तर आमी भुरगीं कोशी तिचे सोवें वचूं आनी जी तिका जेजूची आवय म्हूण मानून घेनात तांचें मन
उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आय. दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आय. आनी आमची काकूट काकूट कर. आनी आमची काकूट काकूट कर. काकूट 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 ओ सर्गीचे बापा, ही आमच्या उंडे ही आमची मागणी सबार आमचे मनात आनी काळजांत आसात ती हे वेळार आमी तुका उबारता. जें कितें बरें तें आमकां सगल्यांक मेळून दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवा वरवीं आमेन. धा नंतर वेळा गीत गावयात. नंबर C35 तूज देण्यान फावो जाल्लो, पेज 43. तुवें आमकां दिलो, मनशाच्या वावरांत गेलो, वेचोयता तुका उलो. तुवें फावो जालो, तुवें आमकां दिलो, मनशाच्या वावरांत गेलो, वेचोयता तुका उलो. वाकानी तुका बापा, वाकानी तुका बापा, दी आमकां जिवा, जिवा उलो. वाकानी तुका बापा, वाकानी तुका बापा, दी आमकां जिवा, जिवा उलो. बाबा बंड मुशेन तुमचें बलिदान सौर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरवेसपूर मारून घेवन. देवा आमचे मोगाड बापा, तुज्या कास्पुताच्या वयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तेचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमचीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमीन. सुरवेसभर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांचे वैभवा खातीर तुज्या वचन तूं अचबोंत म्हूण ओळखूंक आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आंकवार मारीचो भक्तीन आमी आयज उगडास काडटा आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाडाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रेतुमेचेर कितली वट्टी तुजी विजमिता. सरकाळी मनशांताय कितली उप्रमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवेक चाकोरणेचेर काकुतीन तुवें नदर घाली. अनोसो सोरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणेक आमचेय थाडे मेळूंक आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaran
बाबा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त खेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर भोंवची. तेच परी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त खेयात नातली पियात. हे म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartacho good porco to you. Sobian Jesu ami wonokata ani eka sidle pieta tidle papi tu volvo adesso ani duce moron porgota. बाबा जेजूचे मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, ती सगळ्या राज आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्योत जुजे तिचो पोती, भाग्योत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्गोदयदार बापा सोर्गोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां आपल्या बापाक उलो मारूंक ही आज्ञा दिल्ली आसा आनी आमच्या बापांत आमी जायतेंच मागता. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत करूंक
आनी आमचे दुस्मनाक एके भाशेन बोगसूंक तर हें सगळें मागता आसतना आमचे जो शिकयलें प्रार्थना सगळीं ह्या वेळार आमी धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गीचा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान जवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बरो भशेन अंतर आयकता तर आमकां तुज्या उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेचे बावरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया संसाराची पापकां केली आमची काकूट आमची काकूट आमची काकूट देवाची शिणी संसाराची पापकां केली आमची काकूट आमची काकूट आमची काकूट देवाची शिणी संसाराची पापकां केली आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती ओस्तो देवाचो पूत जेजू जे आपल्या जिवितांत ल्हानविकायेचें जिवीत जियेलोय कितें वेळार ताची जेवणांची बाग घेतात ती सगळीं सुबागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगलिश्टानो कोम्याव सोंपेपणीन आमकां दिवपाक तुमचो आदार जाय तर वॉलंटियर्स आसतले तांचें तुमी आयकोचें पयली वाट दिवची भायर कोण आहात पळय तांकां पयलो कोम्याव मेळटलो आनी तुमी भोक्तीपणान कोम्याव घेवचो देव बरें करूं जेजूक आमच्या काळजांनी शेवदांगी घेवयात तोच म्हजें सगळें दायज Soglie dai, tots moje dai, tots moje soglie dai, vorani la, voce pasot posto su, pilotani bran, sogle nove cordo. Boreat
दुसरें गायन घेऊयात. नंबर D27, म्हज्या देवा तूं सूर बरो, पेज 61. Ruska mozo doni koro Soglia casa mis boktuzo Ave sodan skorun kavo Soglia casa mis boktuzo Ave sodan skorun kavo Deva tuja moga takta
म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय एक मोजलो मोगरात सोसलोय तें कोणातलो म्हाका राखलोय एक मोजलो मोगरात सोसलोय तें कोणातलो म्हाका राखलोय देवा तुज्या मोगाक लागता तारीफ मोजे तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता तारीफ मोजे तुका दिता तुज्या रोगतान तुज्या मासान म्हाका पोसताय गोडा मोगान मोजे खातीर कुर्सान मेलोय स्वर्गादायी म्हाका केलोय मोजे खातीर कुर्सान मेलोय स्वर्गादायी म्हाका केलोय देवा तुज्या मोगाक लागता तारीफ मोजे तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता तारीफ मोजे तुका दिता प्रार्थना स्वर्गीचे बापा तुझ्या आवय पुताच्या आवयचो उगडास काडून हे पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमचे सोरवंडारा जेजूचे जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय आंकवार मारीची देख घेवंक आनी तिच्या आदारान तेंच जिवान दिसान दीस सोदीक भरूंक आमचें जिवीत तुवें
सोडिल्ल्या भुरग्याचे मोगाचे जिवीत जावं ही आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगलिश्टानो सदांचे पोरमोणे आतां फ्लॅग हॉइस्टिंग आसतलें त्या पयलीं मागणें आसतलें आनी सांजे पुरसा तेच परी कुमसाना 3 सुरू जातात 3 ते 4 तरणाट्यांक दवरल्यांक तो तरणाट्यांनी हाचो फायदो काडचो आनी सकाळची 6 तान कुमसारां स्टार्ट जातात आनी सांजे 6 मेरेन काबार जातात. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर परविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात ल्हानविकायेचे मनशां जावंक देवाचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उदकां. पवित्र उदकाचो शिवर मातना गीत गावयात. नंबर L8 वाव वाव जिव्या उदका. Lanzaran utkanie nowe jiwituk zotan to sopati monsiat atnat lonowo jiprani zotan wow jiwia utkan deo powitania wow jiwia utkan Jezu vorbi, admiatni utka, melta sufolai. Utka natka podve, papacia burgia, divik sundolai. Wow, civia utka, deo povitania. Wow, civia utka. छोटा गान करूयात. नमान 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 मरिये. Porque tu jilan bagoy ngapsitan zawon tudok sitan Ratu angkat patu angkat sampai sorat sirmo Ratu angkat patu angkat sampai sorat sirmo
domdom शिवडायतात शिवरान तुझो पोरगो भुरगीं तुझी ल्हान बागोत शीतळ जावन मोदक शीतळ रातू आमकां पावतू आमकां सांबाळ सदांच निर्मळ रातू आमकां पावतू आमकां सांबाळ सदांच